सो आज आतां आम चोयत आहाय की पालें श्रीगांव हे गांवचो लोक प्रोटेस्ट कोता रातभर आहलो आनी आमगे कलीग एमएलए विरेश बोरकर आहा, तेमी ओडून मॅन हँडल केलो. आज हांव आतां थिंग वचपा भायर सरलो आहा. सगळे ऑपोजिशन एमएलए, विजय सरदेसाय, युरी आलेमाव, एल्टन कार्लूस, एडवोकेट कार्लूस, विरेश आहा, हांव आहा आनी क्रूज आहा, सगल्यांनी आज भायर सरचे, येवचे विरेशाक thank दिवपाक. This fight is not about Viresh, this fight is for Goa. हें आज जें जाता, एमएलए ओडून भायर उडयताय, मागीर मुटाय विवा पोर्चुगाल कित्याक मुडचका म्हूण. आज ही परिस्थिती जाल्ली आहा. आज परिस्थिती असली जाल्ली आहा की 39A change of zone जे आहा, हें शेतां देखून झोन चेंज कोताय. आमगे हिंग बाणाल्यांत कॉन्स्टिट्युन्सीनूय केल्लें आहा. सो मागोता सगळे गोंयच्या लोकांक, आमूल मात पसून रावनाकाय. ए I आज, ए I आज थिंगा विरेशा न्हू, गोंयकारांक टँक दिवपा ए I. This is all about Goa. 39A scrap जावपाचें, न्यू रिजनल प्लॅन हाडपाचो, हेजेरी नेट दवरया, हेजेरी गव्हर्मेंटाचेर प्रेशर घालया आनी प्रमोद सावंतागे गव्हर्मेंटाक 39A भायर काण उडोवपाक आनी ने रिजनल प्लॅन घालपाक हो डिमांड आमी घालया. Come in large numbers, let us support the people, let us support Viresh and let us unitedly confront the BJP government this time.